सगळ्यात पयलीं तुमचे कॅम्पेनिंग कसो चलता आनी लोकांचो तुमकां रिस्पॉन्स कसो आसा? कॅम्पेनिंग बरे भशेन चलता. लोक हुशार जालेले आहा कोणाक वोट मारूंक जाय ते. लोकांक कितें जाय ते जातले. आतां कालूच आमचो आमदार बाब मायकल लोबो हॉनेबल MLA ऑफ कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी तो हांगासर कॅम्पेन करपाक आयिल्लो. आमी तुमच्याच माध्यमांसान पळयलो ताका की ताणीन एक प्रेस बायट दिलो की आमी शिकेरे दोंगर हात लावंक दिवचे ना म्हणून. आतां कितें जालां तें हांव एक तुमकां सांगता हांगासर. आमचे एक आर्टिकल लागला हे कन्स्ट्रक्शन 62/1 हे म्हाज्या फाटल्यानूच दिश्टी पडटा. आमी हांवें हेजेर सारको बोबाव केलो ग्रामसभेक आनी हाजेर इन्स्पेक्शनूय काडलें. त्या प्रमाणे आमकां कळोन येलें की जे सरपंचान म्हणलें आमकां की ताका बांदूनय आतां आमी जेन्ना तो ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट घेवंक येतलो तेन्ना आमी पळोवया म्हणून. आनी दुसऱ्या जाग्यार आमी गेले दुसऱ्या कन्स्ट्रक्शनाचेर ताका रेग्युलरायजेशन कोत्ता म्हणून आलो तो. आतां आमकां कांयच समजना कितें करूंक सोदता तो. कित्याक रेग्युलरायजेशन एज पर द सुप्रीम कोर्ट करूंकूच जायना. आतां हो दुसरोच कायदो घेवन येयलेलो आहा जाल्यार हांव नको, पूण कितें आहा तें सांगता तुमकां हांगासर. हो बांदता CRZान आनी हाजेर आमी कंप्लेन घातलेली आहा 15/01 पंचायतीशीन. आजून मेरेन तेंच्यांनी सारकें इन्स्पेक्शन घेवंक ना. कायदो कितें म्हणटा हेंच्यांनी येवन एवरी मंथ तेंच्यांनी येवन इन्स्पेक्शन करूंक जाय. आजून मेरेन हेंच्यांनी इन्स्पेक्शन करूंक ना हांगासर. आतां कालूच तुमचे आमचो ऑनरेबल MLA मायकल लोबो हांगासर आमचे कन्स्ट्रक्शन हेल्थ सेंटराचेर तो आतां आडाव घालूंक येयल्लो म्हणटा तो. आतां तो हांव ताका आपोवंक सोदता हांव सोदता हांगासर मातसो येवन आडावो घालचो आनी हें पळोवचें तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घडटा हें. आनी तूं आतां कॅम्पेनींग करूंक गेलो म्हाका दिसता नको तुवें पळयलाय पासून जाल्यार हांगासर येयलोलो आसतलो तूं हांगासर. मातशें पळोवन घेवचें हें कन्स्ट्रक्शन इलिगल आहा ओ ना तें आनी लोकांक कळोवन दिवचें. असलीं हें एकूच न्हू असलीं जायतीं कन्स्ट्रक्शनां येयलेलीं आसा हांगासर. एक म्हणल्यार आमचे कान्होयेन सान पार्क म्हणून आहा तें जाल्यार सारकें वायलेशनाचेर आहा. 100 माळ्यांचें बांदलेलें आहा तेंच्यांनी. आतां असलीं 100 माळ्यांचीं हॉटेलां येता जाल्यार आनी कितें उरलां. आतां फर्स्ट ऑफ ऑल हांव तुका सांगूंक सोदतां हो हेणीन प्लॅन घेतला आनी हो बांदता आनी कितें. आतां हो जो FAR म्हणटा तो फ्लोर एरिया रेशो तो फारीक करचो पडटा TCP पंचायतीक. हो स्टेटीक ह्यूज लॉस जालोलो आहा आनी हो कोणाच्या बोल्सान वयता ते विजिलंटान मातशें चॅक करचें. कित्याक हे कसले कन्स्ट्रक्शन लायसन्स घेवन येता आनी बांदता आनीक कितें भलतेंच. सो हो स्टेटीक ह्यूज लॉस जालोलो आहा फर्स्ट ऑफ ऑल. तिसरें म्हणल्यार आमचें तेणी सांगलें आमी शिकेरेक हात लावंक दिवपाचे ना. कशेंच आतां फाटल्या दिसांनी आमी कोर्टान गेले एक कन्स्ट्रक्शन येतालें ASI. आतां रुलिंगान आहा आमदार रुलिंगाचो आनी तो कांयच एक उतर तेणीन काडूंक ना थिंगासर. ते ASI कितें तरी बांदताले थिंगासर हे हितून लायट हावजान ते आजून मेरेन तेणीन एक उतर तेजेर तो उलोवंक ना. आमी कोर्टान गेले ते कन्स्ट्रक्शन बंद केलें पूण ऑर्डर ते आजुनूय फॉलो करिना. ते कन्स्ट्रक्शन थिंगा लोक वयता आनी ते पळयता इतलें म्हें दिसता तें कॉन्क्रिटायजेशन. आनी काय बरो आमचो फोर्ट इतलो फामाद फोर्ट आख्खो इंडियेचोच न्हू आख्खे वर्ल्डाचो लोक तो फोर्ट पळोवंक येता आनी हेंच्यांनी काबार केलेलें आहा. कांयच थिंगासर दवरूंक ना अशें दिसता म्हाका. आनी म्हाका दिसता हांकां पडोन बसून गेलेलें ना. आनी जे मायकल लोबो म्हणटा आपूण हात लावंक दिवचो ना तें होरेच तो करून दाखयतलो. कित्याक हेजे पयलीं तेणीन सांगलें आपूण काँग्रेसीन आसलो काँग्रेस केन्नाच सोडचो ना. आतां तो काडला आनी BJPन आहा. सो लोकांनी चिंतपाची गरज आहा. हांगासर वोटींग करच्या पयलीं कोण कोणा बरोबर आहा तो आनी वोट करचें. कित्याक हो तुमचो भविश्य आहा तुमच्या भुरग्यांचो भविश्य आहा. आमी पळयला जायते लोक आमचे वोटराचे भायर आहा. एटलिस्ट 50 वोटर्स आमचे भायर आहा आनी एटलिस्ट सुमार एक म्हाका दिसता 70 वोटींग जावपाचें ना. सो हे मार्जन आहा तें वोटिंगाचें देंवतलें आनी ही फायट आहा ती व्हेरी क्लोज जावपाची आहा. सो मागता लोकांनी मातशें 2 मिनटां चिंतचें जेन्ना वोटींग करता आसतना तुमी तुमचो गांव त्रासान घाली नाका. कित्याक हांव हांगासर गांव सांबाळपाक येयलां आनी कोण म्हणटा ही कामां जावपाची ना ही ती टॅक्स ही भियेनाका तुमी. ही टॅक्स ट्रेड लायसन्स कोणाक मेळना ती हांव बेगीनूच करून दिवपी. कित्याक म्हाजे आनी पंचायतीचे संबंद इतले बरे आहा की ते करून दितले म्हणून आशा.
कित्याक हांव तांकां सांगूंक सोदता की लोकांक तुमी भिवपाची गरज ना. जेन्ना हांव येयलो तेन्ना 100% तुमची कामां जातलीं अशें तुका आश्वासन दिता. देव बरें करूं. सायलेंट उदक खंय तरी इम्पॅक्ट पडटलो दिसता तुमकां? सायलंट स्पोट हांव म्हणिना, हे आमदाराचेच मनीस म्हणटा भायले की हांगासर ही फाटल्या दिसांनी झेडपी इलेक्शनाक बीजेपीक फर्स्ट टायम 91च वोट पडलेले आनी पंचायत आहा ती कोणा बारी आहा ती सगळे लोक जाणा आनी जे काँग्रेसीक पडलेले ते 225 वोट्स ते स्प्लीट. पूण हे आतां इलेक्शन आहा ते पंचायत आनी पार्टी प्रमाणे ना, पण लोक पळयता की आता बसला कोण. 3 जाण बसल्या म्हाज्या अगेन्स्ट. पूण कितें जालां हांगासर पंचायतीक 3गांय बसले, हांवूच नाका, हांव एकलो नाका. आय मिस्टर नो टू पंचायत. ते सगळे जाणा हिंगासर कांयच कॉम्प्रोमायज जावपाचें ना. आमच्या लोकांक कितें कामां जाय तीच जातलीं आनी आमी फुडें सरतले. हांव एक यंगस्टर भुरगो ह्या इलेक्शनाक उबो रावलेलो आहा आनी आमी हिंकां कामां करूंक कशें दाखयता तें दाखयतले आमी. तुमी आतां उल्लेख केलो काँग्रेस पार्टीचो. तुमच्या ह्या बाय इलेक्शनाक काँग्रेस पक्षाचो कळंगूट ब्लॉकाचो अध्यक्ष बसलो. सो हाजे खंय तरी इम्पॅक्ट पडटलो अशें दिसता. आतां सद्याक आमचो म्हाका दिसता अध्यक्षान आमच्या चिंतपाची गरज आसली. कित्याक हांव सारको एक्टीव आसलो ह्या हितून इलेक्शनाक आनी ह्या एरियांनी कानोय नाके. आनी म्हाका दिसता तेणीन एक चॉयस दिवंक जाय आसलो एक यंगस्टर म्हणून. पूण एनीवेज तो तेजी इच्छा आसली ताका बसपाची. ही इज अ ब्लॉक प्रेसिडेंट, तेणीन बसोंक जाता. आमी कोणाकूच आडांक शकना. आमचो कायदोच म्हणटा तो जाय तेणेन बसोंक जाता आख्खे हितून. पूण आमचे काँग्रेस पक्षाचे कितें आहा तें हांव नकळो तें म्हाका जाण. हांव एक काँग्रेस पक्षाचो एक बब्बरशेर म्हणटा तो कार्यकर्ता. पूण म्हाका दिसता हिंगासर तो चुकला आसतलो जायत. बट एनीवेज आमी ताका सगल्यांक बाय ऑफी बाय आमचो बाब जुजू आनी बाब शाहू तांकां हांव सगल्यांक बेस्ट ऑफ लक म्हणटा. कित्याक हे इलेक्शन आमी सगळे गांव पासत झगडोंक जाय ना की हे असले कन्स्ट्रक्शनां येता ती आनी लोक गांवांक त्रासान घालपाचे. थँक्यू. थँक्यू.